33 नरकासूर आता हे खंयचेच नरकासूर सर, हेचेर कितें सर प्रतिक्रिया तुमची? आयज गोरवां पाडवो, हो मातसो उत्सव मातसो जावनी. सगळे गोंयचे जनतेक खबर आसा कोण नरकासूर आनी कोण देवाचे भक्त ते. तेन्ना हांवें ताचेर उलोवन कित्याक विटाळ हाडचो? आयज बरें दिसता. जे कोण नरकासूर आसा ते नरकासूरा रातचे जागे जाता आनी दुसरे दीस सकाळच्यान आमचे म्हणजे जे आमी देवाक मानतात, श्रीकृष्णाक मानतात, तांचो सण सुरू जाता. तो आमचो पण सण सुरू जाला. आनी आयज गोरवां पाडवो त्या निमतान जी माता आसा, गोमाता, जिचे पासून जी आवय सगळे सगळे दिता, म्हणजे आमी दोन गोष्टी जे पळयल्यो आसा गोंयांत, सगळे भारतान दिता, एक नाल्ल आनी दुसरी गाय. कारण जशें माड आपलें कांयच भायर उडयना, जे सगळे दिता, तशेंच गायी जी आसा ते आमकां आपले सगळे दिता. शेणा पासून म्हणजे पौष्टीक दुदा पासून शेणा पर्यंत आसा. त्या गोरवां पाडव्याच्या निमतान आज गोवर्धनी पुजा आसा. सगळे देवांनी सुद्दां गोमातेची पुजा केल्ली आसा. तेन्ना आयच्या दिसा निमतान जे आमचे पारंपारीक जे दायज आसा ते दायज सांबाळपी ह्या सगळे मंडळाक विश करपाक हांव हांगा आयिल्लो आसा. श्री भुमिका देवी सांस्कृतीक मंडळ जे आसा त्या मंडळाचे सगळे वांगड्याचे कौतुक करता. आनी आमचे बरोबर आसा जी तारोलकर, दयानंद सोपटे, म्हजो मित्र सीताराम परब, लक्ष्मण आनी बाकी सगळे वांगडी, सिद्धेश पेडणेकार, सगळ्यांच्या वतीन समेस्त गोंयकारांक आयच्या गोरवाच्या पाडव्याच्या निमतान शुभेच्छा.